The first ever no confidence motion in the new tenure of recently appointed Sarpanchas will likely be taken up in, say, Old Goa Panchayat. Power Minister Pandurang Madkekar has dismissed charges of manhandling. He has termed the incident as publicity stunt by Sarpanch Nilkant Bomkar. Newly elected Sarpanch of Old Goa Nilkant Bomkar had alleged that BJP Minister Pandurang Madkekar had barged into Old Goa Panchayat with his supporters and manhandled Bomkar and his wife after the election process of Sarpanch, which was held on Monday. Bomkar had also filed a police complaint in this matter at Old Goa police station. खूप गडबडी जावपाचें आसलें, पेपर ना जावपाचें आसलें आनी एक प्रिसायडींग ऑफिसराचे पेपरांक हातीन घेवन डिक्लेअर आपले बायलेक कर सांगपाक कसलोच अधिकार ना. हो राजकीय आनी कायद्याची ही थट्टा जावन आसा. नाजाल्यार कालच्या दिसा भितर कितें तरी एक्शन जातलें आसलें ह्या मंत्र्याचेर. जी पंचायत डायरेक्टर आसा तियेन बरें डिसिजन घेतलेलें, खंयच्या प्रेशराचेर तियेन डिसिजन घेवंक ना. तियेन जे बॅलट पेपर आसा ते सगळे पेपर चॅक केले, कितें करपाचें तियेन केलें आनी डिसिजन घेतलेलें. कोणाक तर दुबाव दिसता जायत हें आसा न्हू, कोर्ट आसा, तुमी मागा हें करा. आनी सुशिक्षीत लोक, हांव तरी कमी सुशिक्षीत आसतलो पूण ते व्हडले सुशिक्षीत लोक तर जबरदस्ती करता. ऑफिसराचे ते बॅलट पेपर काडटा. इतकें दुर्भाग्य आनी कितें आनी फोटवांचेर सगळें लायव्ह आसा. However, Minister Madkekar has dismissed all the charges and informed that the Panchas are filing a no confidence motion against Sarpanch. Madkekar has claimed support of 5 Panchas. He has also dared Bomkar to prove the strength of majority of Panchas on his side. पहिली गोष्ट म्हटल्यार 9तले 7 निवडून आपले आयले म्हणटा ती तेजी चुकीची आसली. तेका खूब वेळा बंडलां मारपाची संवय आसा आनी तो बंडलां मारपी हें सगळें आमच्या त्या गांवांत सगळ्यांक खबर आसता. म्हाजो तरी असो आरोप आसा की जो प्रिसायडींग जो ऑफिसर आसलो तो तेका फितूर आशिल्लो. मेजॉरिटी कोणाची आसली कितें आसलो म्हाका कांयच ना. आमचें इतकेंच म्हणणें आसलें की आमच्या पॅनलाचो डेप्टी सरपंच अनुपस्थित जाल्लो. आमचें इतकेंच म्हणणें आसलें सरपंचाचे जर तुवें गोंधळ केला, तुजे जर गोंधळ जाला जाल्यार ओके, तूं मान्य केलो न्हय तुवें गोंधळ जालो, तूं इलेक्शन डिक्लेअर करूं नाका, इलेक्शन नल एंड वॉइड कर आनी तूं इमिजिएट घे किंवा फाल्यां घे, परवां घे, आमचो कांय प्रॉब्लेम ना. इतकीच मागणी आशिल्ली. आमी अशें म्हणूं ना की तूं जनिता मडकयकाराक सरपंच डिक्लेअर कर म्हणून. आमची ती मागणी नाशिल्लीच, कारण मेजॉरिटी आसा ते आसा. आज ना फाल्यां प्रूव करूंकूच जाय. तेणी काल पळय थंयसर हें केला, शो केला, इट वॉज टोटली फॉर पब्लिसिटी. मेजॉरिटी एक सादो हें आशिल्लो न्हय, तेका परत जर आमी म्हटलें नल एंड वॉइड इलेक्शन परत घे, तेणी जर मेजॉरिटी आसा तो भिता कित्याक? तेणी पळय सगळो शो केलो, तेणी मेजॉरिटी ना म्हणून. नाल्यार आज पासून तेणी 5 दाखोवना. तुमी वचून विचारा 5 कोण ते मेंबर. नो कॉन्फिडन्स मोशन येवचे पयलीं तेणी सांगचें 5 दाखोवचें, तेणी हांव आत्तां फाटीं घेता. नो कॉन्फिडन्स मोशन सुद्दां घेना. A reporter Mahim Bhanari with video journalist Sham Chari from Panji and Old Goa.